क्रिस्तांवांक 15 ऑगस्टाक ही आमी परब दोबाची परब सुमरयता. सायबिणीची सरगार वरणाची परब सुमरयता. तिसरे सुवातेर आमचे गांवांत पाड्डेचे गांवांत समुदायाची परब अशी म्हणटा. कित्याक 3 वर्सां जालीं समुदाय एकवटाची सांज आमी घडोवन हाडल्या 3 वर्सां करता. ह्या वर्साक आमी कितें भाशेन विशय घेतला. आमचो भाव, आमची अस्मिताय आनी क्रेस्ताय. आमच्या वावरांतल्यान आमी आमच्या गांवच्या वावरांतल्यान लोकांनी वावर करून तरेतरेचो भुरग्यांक वयर काडला. आनी हेंच आमी दाखोवन करता आनी दुसऱ्यांक दाखयता. आनी दुसऱ्यांक एक देख आमच्या गांवचो गोंयकारांचो वावर करून कशे भाशेन आमचे आदल्यांनी हो वावर करून आमकां फुडें वयल्यान आनी आमकां वयर काडल्यान. आमच्या सकुल्ल्या भुरग्यांनी हो वावर आमचे कडसून शिकून होच वावर ताणी फुडें व्हरून आमचे आवडे होच आमचो बरो आसा. आमची भुरगीं अशेंच करतलीं म्हणून आमी हो विशय घेतला. आमचो भाव, आमची अस्मिताय आनी आमची क्रेस्ताय हे आमची भुरगीं करतलीं म्हणून आमी आज बाळगिता आनी तांचेर आमचो बरो आसा. नवो बरो आसा केन्ना आमी जाणा 15 ऑगस्ट ही परब आमचे गांवांत अशें मनयता. ते संवसारांत आनी आमच्या भारतांत चड करून 15 ऑगस्ट जावन आसा स्वतंत्रायेचो दीस आमच्या भारताचो. दुसरे सुवातेर सायबिणीची परब, सरगार वरणाची परब आमी सुमरयता. जाल्यार तिसरी परब हांव म्हणटलो आमच्या गांवांत समुदाय एकवटाची सांज, समुदायाचो दीस आनी सगळीं भावां भयणी एकठांय जाता. आनी आमचे चवथे ओरोस समारंभ केल्यार आनी आख्खे समुदाय एक वाड्यांतली समुदाय घेवन आपआपल्याचो कार्यक्रम करता. ह्या वर्साक आमी कितें भाशेन एक विशय घेतला. आमच्या गांवांतलो भाव, लोकांनी वावर केलेलो तो विशय तितून आमी घेतला. ह्या वर्साक आमचो भाव, आमची अस्मिताय जे आमच्या वावरांतल्यान आमी दाखोवंक सोदतात लोकांक आनी आमच्या धाकटुल्या भुरग्यांक कशे भाशेन आमच्या गांवच्या लोकांनी हो वावर करून तरेतरेचो वावर करून भुरग्यांक वयर काडल्यान ते आमी दाखोवन करूंक सोदतात. आनी हे सकुल्ल्या भुरग्यांनी हीच देख घेवन हो वावर फुडें व्हरून आनी आमचे गोंयकार कोण सांबाळून आमचे इतलेंच हांव रोज ह्या वर्साचो आमचो विशय आमचो भाव, आमची अस्मिताय. आनी आमी धाकटुली भुरगीं आमचो भाव फुडें वतलो म्हूण आमकां सगळ्यांक बरो आसा. तितू यादनीक हेंच उत्तेजन लोकांक दिलां आनी लोक दाखोवन करता 15 ऑगस्टाक सांजेच्या 3 वरांचेर. 15 ऑगस्ट आमकां भारतांत रावतल्या सगळ्या भावा भयणींक व्हडली परब कशी आमी सुमरयता. स्वतंत्रायेचो दीस आमकां क्रिस्तांवांक 15 ऑगस्टाक ही आमी परब दोबाची परब सुमरयता. सायबिणीची सरगार वरणाची परब सुमरयता. आनी तिसरे सुवातेर आमचे गांवांत पाड्डेच्या गांवांत समुदायाची परब अशी म्हणटा. कित्याक 3 वर्सां जालीं समुदाय एकवटाची सांज आमी घडोवन हाडल्या 3 वर्सां करता. ह्या वर्साक आमी कितें भाशेन विशय घेतला. आमचो भाव, आमची अस्मिताय आनी क्रेस्ताय. आमच्या वावरांतल्यान आमी आमच्या गांवच्या वावरांतल्यान लोकांनी वावर करून तरेतरेचो भुरग्यांक वयर काडला. आनी हेंच आमी दाखोवन करतात आनी दुसऱ्यांक दाखयता. आनी दुसऱ्यांक एक देख आमच्या गांवचो गोंयकारांचो वावर करून कशे भाशेन आमचे आदल्यांनी हो वावर करून आमकां फुडें वयल्यान आनी आमकां वयर काडल्यान. आमच्या सकुल्ल्या भुरग्यांनी हो वावर आमचे कडसून शिकून आनी होच वावर ताणी फुडें व्हरून आमचे आवडे होच आमचो बरो आसा. आमची भुरगीं अशेंच करतलीं म्हणून आमी हो विशय घेतला. आमचो भाव, आमची अस्मिताय आनी आमची क्रेस्ताय हे आमची भुरगीं करतलीं म्हणून आमी आज बाळगिता आनी तांचेर आमचो बरो आसा. नवो बरो आसा केन्नाच